ऍक्च्युली ती गाडी हाडल्या मरे तेजेन हांगा माडार मारले 3-3:30 असं काय वाजताले कित्याक आमी न्हिदलेले मागीर लोक उलयता म्हणून भायर पळयत जाल्यार हांगा गाडी फुडल्यान सारकी काबार जाल्या तुका खबर जाल्ले म्हणजे फुडल्या तो फूल शो काबार जाला खंयसून खंय वयतालो कितें असो येतालो आसतलो हांगासून म्हापशेसून येतालो आसतलो आनी ती ते सायडीक वयतालो म्हणजे स्टार्को जंक्शन टिटो थंयसर वयतालो थंय वयतालो आनी कसली गाडी आसली ती ती किया आसली किया कितले जाण आसले म्हाका एकटोच मनीस जाल्लो तो आमी भायर येत जाल्यार ताका हॉस्पिटलान व्हेल्लो मागीर एकलोच आसलो कितें अपडेट कशी कितें मारले कितें कळला टर्न मारले टर्न मारली ते हाडून माडार मारली ओके हॉस्पिटलान व्हरून कितें काय जागीच ताजें काय खबर ना अच्छा मागीर गाडी एका वरा उपरांत घेवन येयले मागीर गाडी टो करून पुलीस घेवन गेला पुलीस घेवन गेले एकलोच आसलो भुरगो जाणटो अशें कितें हांवें पळोवना ताका ओके पुलीस सांगतले एकटोच आसलो एकलोच आसलो ओके 3-3:30 जाला न्हू सो हांगासर राती कशें कळण्याक येयला एक गाडी खंयची किया गाडी ती म्हापशेसून स्पिडीन हांगासर येताली आनी हांगासर हो जो माड आहा न्हू ह्या माडार हाडून मारलेली आसा आनी अशें कळण्याक येता की तो खंयचो तरी सावथाचो मडगांव आय डोंट नो बट तो मडगांवचो अरावंड 23 to 25 इयर्स असो एजीचो आसतलो आनी अशें कळण्याक येता की राती 3 ते 3:30च्या दरम्यान खंय तरी हो एक्सिडंट जाल्लो आसा मागीर पुलिसांनी येवन हांगासर पंचनामा बी केल्लो आसा आनी अशें कळण्याक येता की ही इज ऑलमोस्ट डॅड जाल्लो म्हणून तो आतां हांगासर ऑन द स्पॉट डॅड जालो की तो हॉस्पिटलान थंयसर डॅड जालो हें अजून कळ्ळें ना सो हे जे आसा ते हे जालें मेडिकल जाले उपरांत आमकां कितें डिटेल्स आहा पळय ती कळण्याक येतली दुसरी गजाल म्हणजे एक सांगपाचें आहा की हो आतां एक्सिडंट जाला आनी हांगासर जर तुमी पळोवंक वयशात हे जंक्शन आसा हांगासर 3 रस्ते जाता एक म्हापसासून येता एक कालांगूटसून येता आनी हो अंजुना वयता रस्तो तसोच म्हापसा त्या वाटेन वयता पूण हांगा अशी एक प्रॉब्लम आसा की हांगासर एक सायन ना कांयच नोटिफिकेशन ना बाबा हांगासर कितें आहा तें आनी दुसरें म्हटल्यार हांगासर ज्यो स्ट्रीट लायटी आसा त्योय सारक्यो चलनात आनी तिसरी गजाल म्हणजे हांगासर हे ट्रॅफीक कंट्रोल करपाक हांगासर ट्रॅफीक पुलीस आसना आनी हांगासर एक स्पीड कंट्रोल करपाक स्पीड ब्रेकर वा रम्बलर्स घालपाची खूब गरज आसता मागता ऑथॉरिटी कडेन हांगासर येवन हांगासर इन्स्पेक्शन करून मातशी हेची दखल घेवची कित्याक तर हांगासून ज्यो गाडयो येतात पळय नॅरो रोड असल्या कारणान जे ट्रॅफीक फ्लो जाता पळय तांकां गाडी खंयच्यान येता खंयच्यान वयता हेचे अंदाज येना आनी हो अंदाज कंट्रोल करपा खातीर म्हाका दिसता ट्रॅफीक PWD कितें तरी हेचेर तोडगो काडपाक जाय कित्याक ही आयचीच गजाल न्हू पूण हांगासर कंटिन्युअस एक्सिडंट आयरन पयल्यान जायत आसता आनी हे कंट्रोल दवरपाक म्हाका दिसता ऑपरेटरांची तरी हांगासर एक्शन घेवपाची कित्याक अशें तर जायत रावलें जाल्यार कितले जाणांचें लायफ हांगासर वचपाचें आसा एक कळपाचें आसा हे जंक्शन आसा पूण हांगासर ताका कितें जालें अंदाज येयल्ले ना कारणान तो असो येयलो आनी डॉजिंग करून येयलो पळय तो स्ट्रेट थेट येयलो आनी हो माड दिसता पळय ह्या माडार हाडून तेजी गाडी डॅश जाली आतां आमी पावले अंजुना पोन्नो टिटो हांगासर जो रस्तो म्हापशेच्यान जो स्टार्को कडेन वयता अंजुना बिचाचेर त्या रस्त्याचेर सद्याक आमी हांगासर पावलेले आसा अशी इन्फॉर्मेशन आयज आमकां हांगासर मेळ्ळ्या की अर्ली मॉर्निंग सकाळी फुडें 3 ते 3:30च्या सुमारास ह्या जाग्याचेर एक सेल्फ फटल एक्सिडंट जाल्याची खबर सद्याक समोर येयलेली आसा ह्या एक्सिडंटाची पुराय डिटेल आनी अपडेट जी आसा ही सद्या अशा तरेन आसा की एक ब्लॅक कलर किया कार जी आसा ही म्हापशेच्यान हांगासरल्यान जेन्ना अंजुना बिचा कडेन वयताली त्याच टायमार जेन्ना हांगासर शार्प टर्न आसा त्या शार्प टर्ना कडल्यान जेन्ना ती गाडी हांगासर पावली त्याच टायमार जो ड्रायव्हर आसा त्या ड्रायव्हराचो कंट्रोल खंय तरी सुटलो स्टेरिंगा वयलो ताबो सुटलो आनी ताणें गाडी जी हाडल्या पळय ती थेट हांगासर जो माड आसा ह्या माडाचे रायट सायडीक हाडून हांगासर मारलेली आसा ह्या हेतून तो सिरियसली ताका हेड इंजरीज जाल्या आनी तो अशी इन्फॉर्मेशन मेळटा की हेड इंजरी जाल्ल्या कारणान जागीच तो मरण पावलेलो आसा व त्याच प्रमाणे किया कार जी आसा तेची ती पूर्णपणे फुडसून डॅमेज जाल्ली आमकां दिसण्याक येयलेली आसा ह्या एक्सिडंटाची खबर जेन्ना अंजुना पुलिशेक कळटात अंजुना पुलिसांचो स्टाफ
रोखडोच हांगासर घटनास्थळी पावलो. तेंच्यांनी आपल्या तरेन पंचनामा केल्लो आसा ह्या एक्सिडंटाचो आनी जी डेड बॉडी जी आसा ही 108तल्यान एमर्जन्सी एम्ब्युलन्सान घालून ती म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान डेड बॉडी जी आसा ही प्रिजर्व करून दवरल्या आनी मागीर पोस्टमॉर्टमा खातीर GMCन सद्याक व्हेल्ली आसा. अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक आमकां मेवता. जो फटल एक्सिडंट हांगासर काल राती जाला तो 27 वर्साचो रावपी सावथ गोवा केपें हांगासरलो. तेचें नांव जावन आसा जस्टर रॉड्रिगीस म्हणून. आतां ह्या एक्सिडंटाची पुराय डिटेल आनी अपडेट जी आसा ही आमी पुलिसा कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया व त्याच प्रमाणे ज्या जाग्याचेर हांगासर एक्सिडंट जाला ते नेबर हांगासर आसा ते नेबरा कडल्यान आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया की एक्झॅक्ट हो एक्सिडंट जालो हेची पुराय डिटेल आनी अपडेट कितें आसा पळय ती. पूण जी इन्फॉर्मेशन आमकां मेवल्या ती म्हटल्यार की काल राती 3 ते 3:30च्या सुमारास ह्या जाग्याचेर एक फटल एक्सिडंट जालें. एक किया कार जी आसा थेट हांगासर ह्या माडाचेर तेणें धपको मारलेलो आसा. ह्या हितून 27 वर्साचो रावपी केपें सावथ गोवा हांगासरलो भुरगो जो आसा हो जागीच मरण पावलो अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक मेवता. सो एक्सिडंटाची पुराय डिटेल आनी अपडेट जी आसा ही आमी पुलिसा कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया व त्याच प्रमाणे लोकलाच्या म्हणण्या प्रमाणे आमकां एक इन्फॉर्मेशन मेवलें की हो जो आसा हांव तुमकां आतां हांगासर दाखयता. ह्या वाटेन जो आसा एक शार्प टर्न आसा आनी शार्प टर्नाचेर दोनूय सायडीन गाडयो येता आनी सदांच हो रोड बिजी आसता. कांयच कळना की हांगासर शार्प टर्नाचेर फुडें कितें आसा पळय तें. न हांगासर सायनबोर्ड आसा न हांगासर जो मिरर जाय तो मिरर आसा. स्ट्रीट लायटी आसा त्यो सुद्दां खंय सारक्यो पेटना. ह्या हांगासर सगळो काळोख आसता आनी लोकांची हांगासर मागणी आसा की हांगासर एक सायनबोर्ड घालचो एक मिरर घालचो व त्याच प्रमाणे स्पीड जी आसा ही कमी करपा खातीर स्पीड ब्रेकर ना जाल्यार रमलस हांगासर घालचे अशें हांगासरल्या थळाव्या लोकांची मागणी आसा. सो एक्सिडंटाची पुराय डिटेल अपडेट जी आसा ही आमी पुलिसा कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया. अशीच अपडेट तुमकां आमी अंजुना द पॉन्नॉट टिटो हांगासर एक फटल एक्सिडंट जावन एक भुरगो जो आसा वो 27 वर्साचो मरण पावलेलो आसा हेच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे अंजुनच्यान.